आमची फाल्गुन वद्य षष्ठी म्हणजे फाल्गुन षष्ठीन आमगेली जात्रेक सुरवात जाता. षष्ठी दिसाक उपवास आसता दिवजाचो. म्हणजे बायलांक दिवजां लायतात आनी नवीन भुरगीं ल्हान भुरगीं बीन दिवजां लायतात. पयलीं फस्ट टायम पयलींच्या वर्साक मागीर येना तांचे ती दिवजां जातकीर तेंगे सुपली बिपली जोडोवपाचें तें काम आसता. म्हणजे पयले दिसा उपास 20 तारखेक आतां 20 तारखेच्यान स्टार्ट जालो म्हणटना 20 तारखेक उपास जालो. 21 तारखेक सकाळची आमगेली दिवजां आसतात. 20 तारखेक आमगेलो दनपारचो अभिशेक आसता. अभिशेक जाल्या नंतर सांजची आमगेली प्रसन्नाची वाडी म्हणून आसता. प्रसन्नाचो नैवेद्य देवाक ते केल्या नंतर आमगेलो देवीचो कळस जो आसा तो देवळांतल्यान कळस घेवन तो बाळेच्या रस्त्यार तो मठान वयता. त्या मठान गेल्या नंतर त्या मठान तेजी पुजा करून तो कळस मागीर त्या गांवांत बाळे जावं ह्या आमगे बाळे वाड्यार सगळ्याचो भोंवन कळस देवळां येता. देवळां आयले नंतर मागीर आमगेलें कितें आसता त्या कळसान ते नाल्ल बीन फोडून तो हें जाले नंतर आमची मागीर ती पालखी म्हणल्यार मुर्ती हाडून पालख्या बसून पुराण जालें की तेजे नंतर आमचे सगळे वांगडे तिळो जावन लोक आसता पयले दिसाक तांकां सगळ्यांक तिळो करचो पडटा. तिळो म्हणजे गंधाचो तिळो. तो गंधाचो तिळो केल्या नंतर पालखी घेवन आमी भायर वयतात. भायर गेल्या नंतर भायर पालखी देवले तेतूंतल्यान पालख्याची मुर्ती काडली रथां बसयतात. पयली दिसाक विजय रथ आसता, दुसरे दिसाक सिंहरथ, दुसरे रथ तिसरे दिसाक व्हडले रथ आनी चवथी दिसा सकाळीं आमगेले हे गडे शिडयोत्सव म्हणटा ताका. म्हणजे तो जालो पयली दिसाक मागीर रथां पालखी बसयली, रथाचो घर घेतलो, रथांतली मुर्ती काडून पालख्या बसयली की सकयल आमगे रंगा म्हणजे मेन आमगे सासाय सगळी सकयल आसता सभा मंडपा कडेन. थंय देवीची सगळें हें थंय आसा. म्हणजे ती देवी थंय गेल्या नंतर ती थंय मुक्काम करता, थंय रावता, ती रातभर थंय रावता. तेजे नंतर सकाळीं फाल्यां वयल्यान आमगेले म्हणजे राती नाटकाचो प्रोग्राम जालो की सकाळची दिवजां आसता. दिवजां जाले उपरांत काल जाली दिवजां हय 20 तारखेच्यान स्टार्ट जाली. 21 तारखेक जाले, बिरेस्तार शुक्रारा जाले. मागीर दिवजां जाले नंतर मागीर आमगेले जे म्हाल गडे म्हणजे मेन गडे जे आसता दोन आसता, एक हांगा आनी एक सकयल. ते बारीक जे गडे जाता पळय न्ही ते शिलगडे म्हणटात. म्हणजे आमचे ब्राह्मण लोकांक बीन कशी मूज आसा तशी तेंगे लोकांक ती मूज तो शिलगडो केलो म्हणटना तांकां मुखार देवा धर्मा पडले लग्न कार्याक जावं सगळ्याक ते मोकळे जाले. आनी हे मेन जे दोन गडे आसता तो त्या सातेरीक म्हणजे सासरकान म्हणटा तिका, ती सातेरी देवी तिका सांगून घेतलेलो तो मान आसा देवीचो. तर दुसरे दिसा सकाळीं आमगेले त्या गड्याक दिवजी सगळे जाले नंतर थंय मेन गड्यांक थंय तिळो करपाचो आसता. सकयल तें पाट घालून पाटार बसता आनी वांगडे आनी गडे तिळो म्हणल्यार तो गंधाचो तिळो करता. तेजे उपरांत तांकां तो उपास लागू जाता. मागीर ते गडे तळयेर वचून हातपांय धुवन आयले नंतर मागीर देवळांतल्यान पालखी व्हरोन देवीक मागीर वयर हाडटा देवळां वयर हाडल्या नंतर मागीर आमची नित्याची पुजा बाकी सगळें हें चालू आसता. सांजची मागीर सेम सांजची आमगेली पयले दिसा मातसो आमकां पालखी वेळ जाता, दुसरे दिसा वेळ जायना. दुसरे दिसा सगळ्यांक 10 जन्मान आमी पालखी काडटा. म्हणजे पालख्या मुर्ती बसयली की मुर्ती व्हरोन भायर दुसरे दिसा तिळे बिळे कांय म्हणना, पयल्या दिसा तिळे. मागीर ते पालखी थंय दवरली तेतूंतल्यान रथाक दुसरे दिसा तो हेचो सुवातो रथ, पयले दिसाक विजय रथ सोड्याचो. मागीर त्या दिसा ती मिरवणूक जाली रथान बसून की मागीर थंयच्यान हांगच्यान ती मागीर परत पालख्यांतल्यान ती सकयल वयता. तर रथ आमी सकयल कित्याक व्हरना, रथ सकयल गेल्या नंतर तें हाडपा वयर मागीर त्रास जाता. म्हणजे आमी ते मागीर पालखेंतल्यान म्हणजे रथाक एक फेरो घेतलो की रथांतल्यान मुर्ती पालख्यान बसयता आनी परत आसता दिसा सकयल घेवन थंय एक रात उरता. थंय दुसरे दिसा रातची ती रावना. दुसरे दिसा रातची थंय नाटकाचो प्रोग्राम जालो. नाटक सोंपले नंतर देवी देवळां येता. तेजे नंतर आमगेलो कशें आसता देवी म्हणजे दुसरे दिसा सांजची भोवर म्हणून घेवन येतात. म्हणजे आमगेलो कशें आसता आडे ते रानां मारतात, त्या लाकडाचे व्हडले ते आडे मारता पळय ते कामरे सारके गांवां मारतात. ती भोवर हाडपा म्हणून म्हणजे त्या आडे हाडपाक भोवर अन्न व्हरून दवरतात अन्य गांवां. अन्य गांवां म्हणजे दुसरे दिसा सांजची सांजची व्हरून थंय पावयतात. मागीर आमगे ह्यो बाकी विधी दुसरे दिसाचो. तिसरे दिसा सकाळीं मागीर कशें आसता तिसरे दिसा सकाळीं ते भोवर घेवन वयतात आडे हाडपाक. आडे हाडून ते अन्न दवरतात. सकाळचे आमगे देवळान नित्याचें कितें आसता आमगेलो चालू पुजा बिजा हें आमगेलो सगळे विधी चालू आसता. मागीर आडे हाडून ते अन्न दवरतात. अन्न दवरले नंतर ते आडेकार आसता म्हणजे आडे हाडपी जे लोक आसता तांकां अन्यान जेवण दवरतात. ते सगळे गांव अन्य जे आमगे महाजन जे आसा ते प्रत्येक म्हणजे हेचे प्रमाणे आपल्या घराक 1, 4, 5, 10 लोकां व्हरून ते वाडटात. म्हणजे तांकां ते जेवण करतात. तेजे उपरांत थंय सांगणी करतात त्या आड्या कडेन. आड्या कडेन सांगणी म्हणल्यार कितें कोणालें एक लग्न जायना जावं एखादें कोणाक भुरगीं जायना जावं कोणालें कितें अडचणी आसा पूण बरो ना जाल्यार थंय सांगून घेतात आड्या कडेन.
आनी जर आपल्याक कितें काम जालें वर्स जावचे पयलीं जाल्यार थंय सोरो सांगतात सोरो आनी त्या प्रमाणे 100% लोकांचें कामच जाता आनी लोकांक ताचो इफेक्ट कोणी मेळटा. त्याच्या उपरांत तें आडें वाजत हांगा हाडटा देवळा कडेन हाडले नंतर मागीर त्या आड्याची मेस्त घेवन ते आड्या ते करून ते वयर चडयतात. आडे वयर चडोवन जालें की रातचे आमगेले सेम तिसरे दिसाक पालखी बिलकी सगळे प्रकार सेम आसता पयल्या दिसा प्रमाणे. मागीर त्या ती तिसरे दिसा ती देवी सकयल गेल्ली उरता. ती देवी गडे सगळे काडून जाले नंतर देवी देवळां येता. आमची देवळां कशें आसा, आमच्या ह्या देवळांत 2 देवी आसा, एक सातेरी आनी एक शांतादुर्गा. आमगे आतां उत्सव कशें आसता, आतां गडे जे काडटा पळय न्ही ते सातेरीचे 2 गडे आसा ते सातेरीचे. तो मान तिका सांगलेले त्या टायमार कितें तुका फुडलो आनी फाटलो दिता म्हणून कळ्ळें. तो मान तिगेलो शांतादुर्गेचो ना. तेन्ना शांतादुर्गा देवळां रावना, ती सकयल बसली उरता. ती सकयल स्टेजीचेर बसली उरता. ती गडे सगळे काडून जाले, हांगाय गडो काडलो, सकयल गडो काडून जालो, तो गडो हांगा येवपा जाय. मागीर त्या गड्या हांगा पुरवार नाल फोडटात कळ्ळें. ती तेंगे तोपले सुत उरता पळय ती काडून थंय पुरवाचेर घालतात कळ्ळें. मागीर त्या गड्या पुरवार सगळ्या भोंवपा वयता, सगळे देवस्थानां पुरव सगळे भोंवन ते तळयेर वयता. मेन आमगे आसा म्हाज्या देवळा कडेन वचपा जाय बद्रेश्वराच्या सकयल शेतान सकयल. ती तळयेर वयता. तळयेर वचून हातपांय धुवन घोट भरून दोळ्यांक उदक लावन थंय मागीर कशें आसता तांकां तोपल्या जाग्यार ते तांकां वखद लावपा आसता. तेंगेन न्हेसलेली कापडां बिपडां सोडून तांकां घडी करून ती दिवपा उरतात. तेन्ना प्रसाद म्हणून खाजें बिजें वाडटात. तें करून जातकीर गडे आनी हें सत्री बित्री कितें आसता तें घेवन ते हांगा येतात खंय येता रंगा येतात. हें मेन म्हणजे कशें आसा, आमगे देवूळ हें फक्त बसपा खातीर देवा कळ्ळें. पण सगळीं सासाय आमगेली थंय सकयल आसता सकयल. तें थंय व्हडा झाड ना तेंची पेनुटी आसा पळय ते सबंद देवाची सासा म्हणजे थंय सगळें हें उरता देवाचें देवस्थानाचें सगळें जात्रेचो नेम हें तें कितें आसता सगळें थंय दिवचें पडटा. मागीर ते गडे जशे वयर आयले नंतर मागीर देवळांतल्यान पालखी सकयल व्हरतले. मागीर देवीक बसोवन वयर हाडटले. तेन्ना मागीर गडे देवा बरोबर वयर येतले. आतां सद्या देवी सकयल आसा अजून हाडली ना. ते पुराव सगळें भोंवन येवपा जाय. तेजे उपरांत कशें आसा, सांजचे मागीर आमगे ते सगळे प्रकार जाले. मागीर देवी देवळां येयले नंतर आमगे पुजा बिजा नित्याचें. सांजचे मागीर दर मारतात. दर म्हणून कितें आसा, कोमे म्हणून कोणा आमगे हांगा वर्सां एकच वाटी मारपाक मेळटा, मदीं कोंब मारूंक मेळना. आनी मदीं जर ह्या वाठारांत भितर कोणीय जरी एक कोंब जर मारलो ताका माल पडले शिवाय रावना. घरा कडेन सुद्दां लोक कितके हाडून खाता खावपा जाल्यार. पूण ह्याच राखणा भितर मारना, वर्सां एकदां मारपाचो. आनी तो म्हणून कशें राखणदाराक देवान न्ही सायडीर राखणदार आसता. त्या राखणदाराक ते क्षेत्र करता. म्हणजे कोणालें आंगवण आसता, कोणालें कितें काम जालें जाल्यार देवाक कितें दितलो. कोण सांगोड म्हळ्यार 2 कोंबे, कोण सिंगल कोंबो. म्हणजे कशें कोणालें परंपरा आसता त्या प्रमाणे ते दर म्हणटा ताका. ते 2-3 कडेन मारतात. एक ह्या देवी सायडीन ते वागरा थडें आसा, एक थंय सकयल ते पुण्येश्वराचें देवूळ आसा. पुण्येश्वराच्या देवळाच्या सायडीन थंय एक कडेन कोंब मारतात. आनी वयर एक भुमीपुरुशाचें देवूळ आसा शाळे कडेन. त्या भुमीपुरुशाच्या देवळाच्या सायडीन थंय एक कडेन कोंब मारतात. आनी तेजे उपरांत सांजची मागीर आमगेली देवी रानां वयतात. सांजची कशें आसता, देवी आमची देवळांतल्यान भायर सरली की तळयेर वयतली. देवी आनी गडे बरोबर वयतले. एक्चुली रानां वचपाचें कारण कितें, आमी त्या रानां म्हणजे एक रावंड घेवन ती कंप्लीट एका शेमती भोंवन येता. ती वचपा कारण कितें की गड्यां कडल्यान ती सगळी घरवय जी आसा, ज्यो घरवय प्रत्येक वांगड्याच्यो घरवय आसा त्या प्रत्येक घरवयचेर वचून तेंचे कडल्यान ते वर्सा एकदां ते थारासून म्हणजे थंयचे नाल्ल बीन फोडून चांगले करून तेंचे कडल्यान ते काम करून घेता गड्यां कडल्यान. जे प्रत्येक घरवयचेर गड्याच्या संरक्षणा खातीर देवी वयता कळ्ळें न्ही. ते मुखार फाटल्यान मागीर देवी वयता. आनी घरवय म्हटल्यार पुरीस घरवय पुरीस ते प्रत्येकाचे घरवयचे पुरीस म्हणजे देवूच तो पुरुसाचो. ते तांकां दिवस त्या पुरुसा कडेन म्हणजे तांकां घरवये कडेन ते दिवस पेटोवन घेवन येता. ते त्या घरवयेच्या रक्षणा खातीर त्या गड्यां कडल्यान त्या प्रत्येक घरवयेचेर तेंगे हेचे प्रमाणे नाल्ल फोडटात, थंय बसतात, सांगून घेता. मागीर ते दुसरे घरवयचेर वयता. अशें करून ते लास्ट सकयल पावता खंय म्हादेवाच्या देवळा कडेन. देवी सुद्दां सबंद रावंड घेवन त्या दिसा देवी आमी देवूळ बंद करतात. देवी भायर सरून गेली की मागीर हांगा देवळां कांय उरना. मागीर देवळां बंद करता. मागीर देवी सकयल वचून बसता थंय म्हादेवा देवळा कडेन. म्हादेवाचें देवूळ आसा त्याच्या मुखार थंय बसकी आसा, ते बसकेर बसतात.
आणि ते गडे मागीर त्या पुणेश्वराच्या आनी म्हादेवाच्या देवळा कडेन 3 कडेन उबी रावतात 3 कडेन उबी रावन थंय शेतां भितर थंय देवी वचून उबी रावता 3 कडेन उबी रावन ते गडे कुले घालतात कुले म्हळ्यार कितें पयलीं कुमरां आमगे हांगा गडो आसलो कुमराचो तो म्हणजे सांगलेली आख्यान खरी गजाल तेन्ना गडो सुटून तळयां पडलेलो तो गडो नाच जालो म्हणजे येवन दिश्टी पडलो आनी मागीर नाच जालो दुसऱ्या वर्साकय बीन दिसलो येवन दिश्टी पडलो तेका मान ते गडे 3 कडेन उबी रावता आनी तेका उलो मारता ते म्हणजे तेंचे पयलीं कशें आसलें अवसर येतालो भार येतालो आनी त्या हितून तें हें जातालें आतां तें कितें जालां आतां हें सांगल्यार गड्यांनी फकाण दिसतली पूण इतिहास तो कसो त्या पर्यंत तो कितें तें उलो मारतात त्या उल्याक तो जाप दिता कळ्ळें न्ही तेजे नंतर मागीर कितें जाता 3 कडेन रावन मागीर गडे देव पालखे बरोबर येतात मागीर देवी आनी गडे बरोबर थंय येता बसता थंय त्या जाग्यार मागीर रातची थंय ती मुक्काम करता पेद्रेश्वराच्या स्थाना कडेन थंय ती रावता थंय रावले नंतर दुसरे दिसा सकाळीं सकाळचें आमगेलें कशें आसता आमगे ती हें करता भोर म्हणून म्हणजे भोंवणी मारपाची भोंवणी मारपा म्हणून आतां ते एक मनशा कोणा ते सांगाड बीन लावन एक होकड्या मारून म्हणजे एक सवा ते मारले अशें तें जालें तेजे नंतर मागीर आमगे ती हें खेळटात बांदून असो रावंड घेवन शिगम्या कशें गाणें बीन म्हणून ते खेळटात त्या प्रमाणे तो अख्खो रावंड सबंद देवळा ते बसते थंय घेतात त्या हेका तेजे नंतर मागीर आमगेलो तेजे पयलीं सकाळीं सगळें आमगे पुरवांचे देव शिकपा वयचें पडटा देव शिकपाक म्हणजे वांगडी आनी भुरगीं सगळे हेचेर तांब्यांनी उदक घेवन वयतात सगळे पुरवार उदक घालतात सकाळ फुडें आं तेजे नंतर हे प्रकार तेजे नंतर हे मागीर कशें आसा देवाक गुलाल घालपाक जाय हो केन्ना आता गुलाल बीन गुलाल तेन्ना सकाळीं लास्ट दिसाक आतां हें फाल्यां सोमार जालो आनी तेजे पयलीं कशें आसा गडे तळयेर वचपाक जाय तळयेर तांकां प्रसाद बीन वांटून गड्यांक हाडून हांगा बसोवपा जाय त्या रंगात थंय कळ्ळें तेजे नंतर बाकी हो प्रोग्राम चालू जाता सकयलो तुमी मागीर वयता सगळे कडेन गड्यांक हाडून हांगा बसून मागीर आमी सकयल वयता सकयल वयतकीर मागीर हें बाकी सगळें तेजे नंतर मागीर देवी गुलाल घालप आनी मागीर वाजत गाजत देवी मागीर देवळां गुलाल खेळत आयले नंतर मागीर आमी देवीक